खेळगड्यांचे फुडार पेड्ड्यार करपी संघटनेचेर ह्यान फुडें खर कारवाय करतलो. फकत कदेलां खातीर राजकारण करून संघटनेचेर उंचेल्या पदाचेर रावपा खातीर कांय संघटना वावुरता अशें आपणाक दिसून आयलां. हाका लागून खेळ आनी खेळगड्यांचो फुडार पेड्ड्यार जाता अशें वक्तव्य खेळां मंत्री गोविंद गावडे हाणें व्यक्त केलां. ते फातोड्डा लॉन टेनिस कोर्टांचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयताले. ह्या वेळार मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत हाजीर आशिल्लो. आज असोसिएशन्स बीन कितें आहा पळय न्ही, they are only for the position. Some of the association working very dedicatedly, but some of the associations are working only for the chair. There is a politics in the each and every association. In this fashion sports develop जातलो, स्पोर्ट्स प्रमोट जातलो, हो एक विशय आसा. आणि ह्या दृष्टिकोनांतल्यान हे पयलूच जर सारखे जर घाले, आणि it is not only in the state level, it is the national level. Every federation there is a conflict, everybody is going into the court. So what is the fate of the player? आज भुरग्यांचो जो फुडार जर पिड्यार जर कित्याक जर जाल्लो आसा जाल्यार ह्यांच्या झगड्याच्या माध्यमांतल्यान आज पिड्यार जाल्लो आसा. म्हणून आमी ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी फेस करतात. हे बंद जावपाची गरज आनी I am very serious on this note. Definitely म्हजे 10 इयर जितले पर्यंत आसतले त्या पर्यंत I will give try to give my best in the field of sports.